कित्याक तर तो जेन्ना आमदार नासतलो संकल्प आमोणकर तेन्ना तो व्हडले व्हडले झेतां सांगतालो की हो कोळसो नाका आमकां कोळसो नाका. जशें ताका आमदाराचे चेर मेळ्ळे खंय गेलो म्हणून खबर ना आनी कितले पेटयो घेतल्यो आनी तो बीजेपीन जॉयन जालो तेंय बी खबर ना. ताका पयलीं पासून खबर आसलेलें कितें म्हणून की 30 वर्सांचो हो करार केल्लो म्हणून. हो एमपीटीन जो करार केला तो 30 वर्सांचो केला म्हणून आनी ते जाण आसतना सुद्दां ह्या लोकांक सगळ्यांक काबार करपाक हो संकल्प आमोणकर उठला. एणे पयलींच सांगपाचो पयलीं पासून बॉब मारता. हांव तेज्या सपोर्टरांक सुद्दां सांगूंक वता बाबा तेज्या सपोर्टाक तुमी सांगताले की आमचो साहेब MLA जाले जाल्यार कोळसो बंद करतले. आज ते सपोर्टरूय ना आनी तो आमदारूय ना. काल एक पयर केन्ना येयला हो वास येता करून शो मारला आनी गेला. 2000 आमी